हां हां कोणते घेतात माझं माय मागाचं नमस्कार. रान साध संघटना ही फाटल्या 4 वर्सांच्या कालावधीत हो कार्यक्रम हांगा आयोजीत करीत आसात आनी हांव त्यांच्या अध्यक्षांचे त्याचबरोबर बाकीचे सगळे त्यांचे जे जाणवलदार आसा तेंचे हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता की ज्या तरेन आमची संस्कृती फुडें व्हरपाक लागून किंवा आमची जी जोत जी आसा ती फुडें व्हरपाक लागून जेंच्यांनी हे 4 वर्सां लागून जेंच्यांनी काम केल्लें आसा त्या बद्दल तेंचे हांव सगळ्यांचे मनपूर्वक अभिनंदन करता. आयज आमी पळयतात की गोंय सरकाराचो जो आमचो आमदार जो आसा बाब गोविंद गावडे हेज्या हाती खाली ही कला आनी संस्कृती जी जे पोर्टफोलियो आसा हो त्यांच्या हाती खाली आसा आनी ह्याच पोर्टफोलियो कला आनी संस्कृतीच्या माध्यमांतल्यान आयज संपूर्ण गोंयभर आमी जर पळयत जाल्यार कला आनी आमची जी संस्कृती आसा जी आमची परंपरा आसा जी आमची संस्कृती फुडें व्हरपाक लागून तेणी आयज ह्या फाटल्या 8 वर्सां खातीर काम जे केल्लें आसा तें आमी सगळ्यांनी अनुभवल्लें आसा. आयज आमची जी संस्कृती आसा किंवा आमचे आयज जो हो येदो व्हडलो कार्यक्रम जो हांगा घडोवन हाडटा किंवा गोंया भितर ज्यो अश्यो खुबश्यो गांवांनी अशा तरेचे जे आपापले संस्कृती आहा ती संस्कृती मुखार व्हरपाक लागून गोविंद गावडे सर जो आसा तो कला संस्कृतीचो जो मंत्री आसा तेणी आयज खुबशे प्रयत्न करून ही कला आनी संस्कृतीच्या माध्यमांतल्यान आयज सगळ्या गोंयच्या कानोकोपऱ्यांत आयज आमची ही जी आमची संस्कृती आहा ती मुखार व्हरपाक लागून तेणी आयज खूब काम केल्लें आसा. ताका लागून हांव तेजें खूब अभिनंदन करता आनी आभारूय व्यक्त करता. कारण ज्या वेळाचेर गोविंद गावडे हांकां जेन्ना ही कला आनी संस्कृती खात्याचे जेन्ना तांकां मुखेली केलो तेन्ना म्हाका दिसता कला आनी संस्कृती कशी फुडें व्हरप किंवा आमच्या जे दायज आहा आमचे जे दायज आसा किंवा आमची परंपरा आसा जी कशी मुखार व्हरप की कशी ती लोकां पर्यंत पावप हे तेणी फाटल्या 8 वर्सांक बऱ्या तरेचें काम केल्लें आसा म्हणून तेजें सगळ्यांच्या वतीन हांव तेजें अभिनंदन करता. आनी अशाच तरेचो हे जे आमची संस्कृती मुखार व्हरपाक लागून जे फुडल्या पिडयेक जे पर्यंत पावोवपाक लागून आमी जे आयज जे वावुरतात तशेंच वावरीत रावप फुडल्या पिढी कडल्यान सुद्दां फुडल्या पिढी पर्यंत ही जी आमची संस्कृती आसा हे आमचे दायज जे आसा तेंच्या पर्यंत पावप ही खूब अत्यंत म्हत्वाची अशी गरज आसा. आनी अशा तरेचे कार्यक्रम आमी घडोवन हाडप प्रत्येक गांवांत आयज हो आमच्या सातेरीच्या प्रांगणांत आयज येदो व्हडलो हो कार्यक्रम ह्या संघटनेन करून हाडला तेंच्या बद्दल हांव अभिनंदन करता. अशाच तरेचे कार्यक्रम म्हणजे आमची संस्कृती फुडें व्हरपाक लागून आमी सगळ्यांनी फुडें मुखार येवपाक जाय. आयज जे तरणाटे आहा तेंच्यांनी ही जबाबदारी आपल्या कान्याचेर घेवन फुडले पिळगे पर्यंत ही पावपाची गरज आसा. कारण आमची संस्कृती आसा किंवा आमची कला आसा किंवा आमचे गोंय राज्याचे ज्यो वाद्य आसा ती जर मुखार व्हरतलो जाल्यार ही सगळी जबाबदारी जी आसा ती आयज आमच्या युवक जे आसा जे तरणाटे आसा तेंचे कडेन आयज तेंच्यांनी ती जबाबदारी आपल्या खांद्याचेर घेवन ही जे सगळे जे आमचे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसतले किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो मुखार व्हरपाक लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपल्या परीन प्रयत्न करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कारण गोंय सरकाराचो मंत्री आमदार गोविंद मंत्री आसा त्याच बरोबर आमदार आमच्या प्रिय मतदारसंघाचो आसा त्याच बरोबर ताका बऱ्या तरेचे सहकार्य करपी आमचो मुख्यमंत्री जो गोंयचो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी बी ताका बऱ्या तरेचो आधार दिल्लो आसा. आनी कला आनी संस्कृतीच्या खात्या तर्फे आयज संपूर्ण गोंयभर बऱ्या तरेचे आयज संस्कृतीचें जतन आमी जाल्लें पळयत आसा. आनी अशाच तरेचे कार्यक्रम आमी सगळ्यांनी घडोवन हाडपान आमची संस्कृती आमचे जे दायज आहा ते फुडें मुखार व्हरपाक लागून आमी सगळ्यांनी उपस्थित खरें म्हळ्यार आशिल्ले ते उद्घाटक आमचेच गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री आनी आमचे प्रिवळ मतदारसंघाचे आमदार भोवमानेस्त गोविंद बाब गावडे. पूण कांय कारणां खातीर आनी हेच्या खातीर ते पावपाक शकले नात. आमच्या मदीं आसात बेतकी खांडोळा ग्रामपंचायतीचे सरपंच भोवमानेस्त विशांत बाब नाईक, तशेंच ह्या ग्रामपंचायतीच्यो डेप्युटी सरपंच भोवमानेस्त संजीवनी तळेकर,
देवस्थान समितीचे अध्यक्ष मानाधिक सदानंद बाब नायक, आमच्या भितर ह्या मांडाचेर आसात मानमोळचे ज्येष्ठ नागरीक, तशेंच आमच्या रान साध संघटनेचे अध्यक्ष भोवमनेस कुशाली बाब तळेकार, उपाध्यक्ष राजेश बाब सावयकार, मॅनेजमेंट कमिटीचे सदस्य भोवमनेस पांडुरंग बाब तळेकार आणि हांगा सूत्र निवेदन करपी उमेश बाब नायक. उलोवपाचें मनात खूब आसा, पूण म्हाका खबर आसा की तुमी हांगासर मांड जत म्हणजे खऱ्या अर्थान जत कशी खेळटा हें पळोवपा खातीर तुमी येयल्ले आसात. ह्या मंडपांत अश्यो कांय व्यक्ती बशिल्ल्यो आसात, खरें म्हळ्यार नांवां घेवपाक जाय आशिल्लीं. दिवाकर बाब सालेलकार बशिल्ले आसात हांगासर, समीक्षाबाय शिरोडकार बशिल्ले आसात. अश्यो व्यक्ती आसात ज्यो व्यक्ती ह्या जतीचें संकलन करपा खातीर आपल्या प्रयत्नानुसार हातभार लायत आसा. सातत्यान फाटलीं 4 वर्सां जालीं आमी हो सुवाळो घडोवन हाडटा. एकूच मनाक खंत आसा, ती खंत म्हळ्यार तुमी एखादे आयचे सरकारी शिगमो जाता तो पळयता, ह्या शिगम्याक फ्रेम घालून दिल्ली आसा. फ्रेम म्हणजे कितें की खंय तरी ते चौकटीत घातिल्ले आसा, टायम घातिल्लो आसा, कॉस्ट्यूम घातिल्लो आसा. त्याच वेळा भितर ह्यो सगळ्यो करामती ज्यो आसात त्यो जावपाक जाय. आनी आमी पळयतात की लोककलेचें जें दर्शन जें आसा तें रस्त्याचेर, खरें म्हळ्यार ते कलाकार जे आसात ते कलाकार आपल्या पांयाक सॉक्स बी घालून त्या तापट डांबरीकरण आशिल्ल्या रस्त्याचेर कशे खेळटात हें आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी अशें दिसलें मनाक की खरें म्हळ्यार आमच्यो जती ज्यो आसात मांडाचेर खेळटा आसतना गांवांत मनशाच्या गड्याच्या मनात आशिल्ली उमेद उत्साह जो आसा तो शिगम्याक पळोवपाक मेळना आमकां. पळयात तुमी बारीक विचार करून. ह्या शिगम्यात हांगासर ह्या प्रांगणात तुमी एखादो मांड जत खेळटा ती पळयात आनी थंयसर म्हणटात ती कलेचें आस्वादन घेयात. जमीन आसमानाचो फरक आसतलो. रसिक प्रेमी हो आमी हांगासर खरें म्हळ्यार अशें म्हणटात की दर्यांत उडी मारल्या बगर खंय पेंवपाक कळना, बुचकोळ्यो खावच्यो पडटात. तश्यो आमी फाटल्यो 3 वर्सां जाल्यो ह्यो बुचकोळ्यो खाल्यात. प्रत्येक मांडा कडेन आमी 4-5 फावटी गेल्यात. प्रत्येक मांडाक आमी म्हणजे प्रिवळांत पयलीं केल्लें आमी काम सुरवात. हळू करता आसतना अंदूच्या ह्या मांडाचेर तुमकां सुर्ला सारकिल्लो मांड पळोवपाक मेळटलो, खांडेपार सारकिल्लो मांड पळोवपाक मेळटलो. वेगळे खरें म्हळ्यार कारांबोली मेळपाचें आशिल्लें. हांव नको पावत काय ना तें पावत, पूण केन्ना केन्ना अशें पळोवपाक मेळटा की ह्या गड्या भितर आशिल्ली उमेद जी आसा ती उमेद ह्या पारंपारीक जती भितर लिपिल्ली आसा आनी ती जत जे वेळार हांगासर सादरीकरण जाता ती उमेद आमकां खऱ्या अर्थान पळोवपाक मेळटा. आमी ह्या जती भितर केन्नाच बंधन घातलें ना. बंधन म्हणजे कितें, पयलीं आमी म्हणटाले की टायमाच्या ओगांत तुमी करात म्हणून, पूण एखादे जतीचो क्लायमॅक्स, एखादे जतीचो सार, एखादे जतीचो भितरलो गाभो जो आसा तो जर मेळटलो जाल्यार ती पूर्णत्वाक जत पावची पडटली. आनी ती 5 मिनटां भितर तुमी खेळोन ते पूर्णत्वाक पावचे ना. अशे तरेचो विचार करून आमी हे सगळें आयोजन केलें फाटलीं 3 वर्सां. पूण आतां आमकां कळोन चुकलें की एक पंगड जो आसा म्हणजे एक मांड जो आसा तो 2 जती म्हणपाक लागलो, 3 जती म्हणपाक लागलो. उमेद जी आसा ती हांगा व्यक्त जाताली. आनी अंदूच्यान आमी 15 मिनटांचो अवधी दिल्लो आसा. म्हणजे आमी कॉस्ट्यूम बी घालूना, म्हणजे म्हाजें मत ना, हांव स्पश्ट मनान सांगता हांव तुमकां, आनी म्हाजें मतूय तशें ना. कला जी सादरीकरण करता ते कलेक आमी खंयचे तरी कॉस्ट्यूम घालून ती कला सादर करप ह्या मता कडेन हांव सहमत ना. काश्टी सुद्दां मारून ती कला सादर करपाक घेवपाक जाय आनी ते कलेक वाव तेन्नाच मेळटली, कळटा न्ही. सो हो प्रयास आमी केल्लो आसा आनी तुमकां सांगूंक सोदता हांव की फाटलीं 3-4 वर्सां जालीं सातत्यान आमी हो प्रयत्न करीत आसा. आनी आयच्या युवा वर्गाक, आयच्या जनरेशनाक ह्यो जती म्हटल्यार कितें तें खबर ना. जती म्हणजे कितें, म्हाकाच प्रश्न काय करतालेत लोक. जती कश्यो खेळटात, जतीचे वेगवेगळे प्रकार आसात. जतीचेर गितां जी आसात ती पौराणीक कथाचेर आदारलेली पळोवपाक मेळटा, इतिहासीक कथाचेर आदारलेली पळोवपाक मेळटा, आधुनीकरणाचेर आदारलेली पळोवपाक मेळटा. आनी भितर वेगवेगळ्यो वरायटी आसा. कोण हनुमंत खेळटात, कोण हनुमंताची गदा दाखयतात, कोण बाण मारून दाखयतात, कोण रोहिणीचेर हालता तो नाग दाखयतात. सो अश्यो वेगवेगळ्यो तरा ज्यो आसात ते ह्या जतींनी पळोवपाक मेळटा. आनी ह्या जतीचें संकलन जावचें आनी तेजो खऱ्या अर्थान आमच्या युवा वर्गाक आस्वाद घेवपाक मेळचो म्हणून ताजें आमी संकलन करपा खातीर मुखार सरिल्ले आसा. खरें म्हळ्यार ह्या वर्सा ह्या मांडाचेर ते पुस्तकाचें पब्लिकेशन जावपाक जाय आशिल्लें.
पूण कांय अपरिहार्य कारणां खातीर म्हणजे काम जावपाक पावलें ना. प्रिंटींग, मागीर ताचें प्रूफ रिडींग, मागीर ताची डिस्क्रिप्शनां बरोवपा फाटल्यान खूब काम आसा. म्हणजे आनी एक वर्साचो अवधी हांवें घेतला आनी आमची ही टीम जी आसा ती निश्चितपणान फुडलो जो आमचो 2026तलो मांडजत कार्यक्रम जातलो त्या कार्यक्रमाक तुमकां तुमच्याच जतीचेर आदारलेलो एक प्रबंध तुमच्या हातींत पडटलो अशें म्हाका म्हणजे अशें हांव तुमकां उतर दिता. कशें आसा टायमूय तसो येवपाक जाय. टायमाच्या ओगा प्रमाण सगळ्यो गजाली चलतात. टायम आमचो जर बरो येयलो आनी आमकां बाकीच्या सगळ्या तुमच्या सारकिल्ल्या खेळगड्यांनी आमकां जर म्हणजे प्रोत्साहीत केले आनी आमकां सपोर्ट केलो जाल्यार कळाव लागचें ना अशें म्हाका दिसता. हांव खूब उलयलो. खरें म्हळ्यार आमची रान साद संघटना जी आसा ती संघटना 2019 वर्सा स्थापन जाली डिसेंबरांत आनी ती इतल्याच कारणां खातीर स्थापन जाल्ली की आमचे वाठार जे आसात 3-4 वाठार जे आसात तातूंत प्रामुख्यान गिमोण्या, तळ्या बेतकी, तळ्या हडकोण, मागीर आमचो पालसरेस, फुडें वचत जाल्यार आमाडी. आजून आमी नळा बिना वंचीत आसा. म्हणजे आमचे थंय नळ पावना उदकाचे. उदका खातीर प्रस्थापीत जाल्ली ही बॉडी सोया